सुरवातीक आमी गीत घेवया A11 पेज 5 देवा तूं आमचो रोग. Bapaci ani Putaci ani Povitratmeci navi. Amen. Amce sumienci Jezu Christaci curpa. Devacu mugani Povitratmecu ikvut. Tumci soviasu. The Lord is the author of all media. Isaiah chapter 41 verse 15 says, I am the Lord, your God, who takes hold of your right hand and says to you, do not fear, I will help you. A very good day to you all. I warmly welcome each and everyone for the special Thanksgiving Mass offered by the entertainment industry of Goa. Entertainment is a form of activity that holds the attention and interest of an audience. It brings people together in a form of a social gathering. It brings peace, happiness, pleasure, joy, and delight. Basically, it unites humanity. The entertainment industry at the moment is not as active as before due to the coronavirus pandemic. But slowly, we are seeing things change. But for what we have been and for what God has been to us, it's time for us to give thanks. So unitedly, every one of us, the music industry people, in music, in films, dramas, our own Goinso Theatre, dance, concerts, plays, operas, theatre, actors, photographers, and journalists are all coming together to give thanks. During this Eucharistic celebration, we thank the Lord for all the special blessings and to bless our talents to work in the betterment for the Lord in His vineyard. We also pray for Father Joe, who's offering the Mass on behalf of the entertainment industry of Goa today. Ani mogaच्या बाबडीनो इंच चिंतना आमची करून हे मीस आमी भेटत आसतना ज्यो सगल्यो अवघडायो ज्या आमच्या भावा भयणांक फावो जाल्या भोगल्या हे पिडीक लागून ह्यो अवघडायो तांची कोडू जिवीत देवाच्या हातान घालुया. Because we believe God has power to change. And He says to us, here I come to make all things new. So let us invite this Lord into our lives, into our shattered lives. Because by breaking us, He builds us again. तो आमकां मोडटा आनी परतून घडटा. तर आमचें जिवीत हे सगळे एंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीन आसत ते आमच्या भाव भयणांची देवाच्या हातान घालुया आनी आमी सांतल्यान आमकां ताची आसणी बोड आनी कृपा मागुया. आनी जायते फावटी असले संकश्टाचे वेळार पिडे शिडेचे वेळार आमी देवाचेर गुणगुणल्याव देखून आमचे पातो कोडकून घेवन
देवाची काकुतीक उलो मारुया सगलीं बरोबर हांव पातकी सरपय देवाक आनी तुमकां बाबडीनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता मनान चिंतून चडावन चालून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवंती सदांच आमकां मरीक सगळ्या देवतांक भक्तांक आनी तुमकां बाबडीनो म्हजे खातीर आमचे सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां मुक्षण आमकां सासणीचे जिविताक पावूं आमेन. Pratunia Bapa कोश्टांत तूं आमचो आसरो पिडींत तूं आमचें बोड दुखांत तूं आमची बुजवण फावो ती कास्त दिवन तूं आमकां परत तुजेशी आपयताय तो तुजेशी येतल्या तुज्या भुरग्यांक आनी बूक करून एंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीन वावुरतले सगळे आमच्या भाव भयणांक दोळाडपणी बोगोस आनी आमकां सारके वाटेर हाडून नव्या जिवान आनी बोरवाशान बोर आमचे समिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवी पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणेच्या ससण्यांक आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. शाद्राक मेशाक आनी आबेदनेगो हांणी राजाक असो जबाब दिलो नाबुकॉडनेझरा हाचे विशीं तुका आमी जबाब दिवपाची गरज ना. तूं सांगताय तें घडल्यार आमी चाकरी करता तो आमचो देव जळट्या उज्याच्या आगड्यांतले आमकां निवारूंक शकता आनी तुज्याय हातांतले तो आमकां निवारतलो पातशाया. पूण अशें घडोना जायत जाल्यार पर्यान जाणा जा पातशाया की आमी तुज्या देवाची चाकरी करचे ना आनी तुवें उबारून दवरल्या ते मुर्तीक बोचे ना. ही उतरां आयकून नाबुकॉडनेझर एकदम रागावलो. शाद्राक मेशाक आनी आबेदनेगो हांकां पळोवन ताचें तोंड सारकें बदललें. ते आगटें सोदां तापयताले त्या वन 7 पावटी ओदीक ताणें तापोवंक लायलें आनी आपले फौजींतल्या कांय जाण गोट मनशाक आपोवन ताणें तांकां शाद्राक मेशाक आनी आबेदनेगो हांकां बांदून जळट्या उज्याच्या आगट्यांत उडोवंक फर्मायलें. पूण तांकां उज्याच्या आगट्यांत उडयल्या उपरांत कांय जावंक ना म्हूण पळोवन नाबुकॉडनेझर थोटाक जालो आनी वेगीं उठून आपल्या मंत्र्यांक ताणें म्हणलें आमी तेगा मनशांक बांदून उज्यांत उडोवंक नासले. तांणी राजाक परतीपाड केलो. खरें पातशाया ताणें जबाब दिलो
पूण म्हाका 4 जाण मेकळे दिसतात. ते उज्या मदें भोंवतात आनी तांकां कसलेंच वायट जायना. आनी चवथो म्हणल्यार एक देवाचो पूत कसो दिसता. नाबुकोडनोसोरान व्हडल्यान म्हणलें, शाद्राक, मेशाक आनी आबेदनेगो हांच्या देवाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आपल्या दुताक पाठयलो आनी आपल्या चाकरांक निवारले. कारण तांणी ताचेर विस्वास ठेवून राजाचो हुकूम मोडलो आनी आपल्या एकल्याच देवा भायर दुसऱ्या खंयच्याच देवाची चाकरी आनी बोजोण करचे परस आपल्योच कुडी लासूंक दिल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. जबाब. मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्परा, आमच्या पुर्वजांच्या देवा, आमी तुजी स्तुती करता. मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तुजे वैभवी आनी पवित्र नांवान व्हड जावं. मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. जबाब. मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तुजे पवित्र मोहिमेच्या मंदिरांत आमी तुजी स्तुती करता. सोगता वयर मान आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. तुज्या राजाच्या शिनवासनार आमी तुजी स्तुती करता. सोगता वयर मान आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. जबाब. मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तूं सोमदिराचो थाव घेताय आनी केरुबी वयर बसलाय. आमी तुजी स्तुती करता. सोगता वयर मान आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. अंतराळाच्या मोडबार आमी तुजी स्तुती करता. सोगता वयर मान आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. जबाब. मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. उद्गाराक सोगली उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात ती सुबागी. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमची सवी आसूं. लुका परमोणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. Moima tuka sonia. एक दीस जेजू आनी ताचे शीस एका ओड्यार चडले आनी ताणें तांकां सांगलें, पोलतुडी या. आनी तांणी बायल्या दोरयान ओडें मारलें आनी ते हांकारून वेता आसतना ताका न्हीद पडली. तेन्ना दोरयांत एक वादोड मोड उपरासलें आनी उदक भरोवन ते प्राण संकश्टांत पडले. त्या वेळार जेजू सुरशी येवन तांणी ताका जागो केलो आनी म्हणलें, गुरुजी, गुरुजी, आमी बुडटा. आनी उठून वाऱ्याक ल्हारांक ताणें बोबाट केली आनी ती थांबली आनी व्हड तोंडाय जाली.
आनी ताणें म्हणलें, तुमचो भावार्थ खंय? ते भिवन अशे अजाप जावन एकामेकाक म्हणूंक लागले, वाऱ्याक आनी दर्याक हुकूम घालता आनी ताचें आयकतात, तर हो कोण जायत? जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी आकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबडीनो, एकलो मनीस जो संकश्टांक सांपडलेलो, ही couldn't make both the ends meet. ताचे लागीं पयशे नासले, दुर्बळकायेन जियेतालो, एका पारक्या सुरशीं गेलो. पारकी आमी जाणात, फॉर्च्यून टेलर. आनी ताणें आपणाची जिबीत सांगली. आपूण म्हणूंक लागलो, खुशाल ना, आपणाक फुडें कांय ना, ग्रेस कांय ना, दिसपट्टोय ग्रास जोडूंक. आनी पारक्यान ताजो हात पडयलो आनी ताका सांगलें, पडय आनीक 7 वर्सांनी तूं खुशाल आसतलो. He started saying to the fortune teller, you mean to say I'll become rich after 7 years? The fortune teller told him, no, you won't become rich. You'll get used to this. तुका संवय जातली. मोगाच्या बाबडीनो, nobody likes to be in an uncomfortable situation. Nobody likes to face tough situations. संकश्टां, अडचण्यो फुडो करूंक आमकां कोणाक कशी ना. The immediate prayer that we make, Lord, get me out of this. ह्या संकश्टांतलो तूं म्हाका निवार. ही आमची मागणी जावन आसा. On 29th of December, I had that stroke, and my friend Cedric, he sent an SMS. It became viral over the globe. And people really prayed for me. I believe in prayers. And in 4 to 5 hours, I was out of it. This is the power of prayer. So many people all over the world, they sent messages. Father, we prayed for you. You'll be out of this situation. But when I was lying in the hospital, I said to Jesus, Jesus, whether I come out of this or not, I want you to be with me right now. ह्या म्हज्या संकश्टान, दुखान तूं म्हाका येयलो जावं. I literally invited Jesus at that time, be with me, and I won't be afraid. आमच्या जिवितांत संकश्टान दुखां येता तेन्ना आमची मागणी हें जालां, ही काडून उडय. Have we ever prayed, Lord, I am facing this situation. What is the purpose of this situation in my life? I invite you, come and be with me and teach me. ही संकश्टां तुवें कित्याक धाडल्या पळय ती म्हज्या जिवितांत. And it is only when we invite Jesus in our lives during this time of suffering, during these trying times, pandemic times, Jesus will give us the strength to face this. And in his own sweet time, we will see the victory at the end. आमच्या जिवितान आमकां फकत जाय संकश्टां आयलीं, दुखां आयलीं काडून उडय. म्हणजे आदलें जिवीत म्हाका परतून दी. पूण जेजूक जाय ह्या संकश्टांनी आमी भावार्थान गोठ जालेले. आमी ताचेर अदीक विस्वास दवरलेलो.
आमी ताच्या आसण्यान भरलेले आनी ताच्या हातान हात घालून आमी आमच्या संकश्टांतल्यान फुडें चल्लेले हें जेजूक जाय. जेजून केन्नाच आमकां उस्क्या मेकळें जिवीत प्रॉमीस करूंक ना. If you want to follow me, take up your cross and come after me. हें जेजून आमकां शिकयलां. In Isaiah, we find these beautiful words. When you go through the waters, I will be with you. When you go through the rivers, I will be with you. They will not overwhelm you. Even when you walk through the fire, you will not be burned. It is interesting that God does not say, I will keep you out of these waters. God doesn't say, I will keep you out of this fire. God says, I will be with you. He wants each one of us to invite Him in our lives, in this brokenness of us. And through this brokenness, He will make us whole. In the first reading, we came across 3 Hebrew youths, Shadrach, Meshach, and Abednego. पाशान तांकां सांगलें, म्हज्या देवाक तुमी नमस्कार करात. हांव कोत्ता त्या इमेज ताका तुमी नमस्कार करात. आनी त्या गाजाण्यान म्हणलें, ना, वी वील नॉट लीव आवर गॉड ऑफ एन्सेस्टर्स. आमच्या पुर्वजांच्या देवाक आमी केन्नाच पाट करचे ना. The king got angry all the more because they challenged the king. And हे पाशान कितें केलें? What the king did? ते फनस आसलें पळय ती आकटी आसली उज्याची 7 पावटी ओदीक तापय म्हणून सांगलें. आनी तांकां बांदून तातूंत उडय म्हणून आकट्यान उडय. And the scripture tells us the guards तांकां बांदले आनी तांकां उडयता आसतना भितर ते त्याच वेळार immediately they died. Guards, because the heat was so much, the guards died instantly over there as they were pushing them inside. And these 3 people, 3 youth, Shadrach, Meshach, Abednego, they entered the furnace. They closed the furnace, and the king wanted to see what was happening. And he saw them, though they were tied down, they were freely moving in that furnace, and nothing was happening to them. And there was one more person along with them. That was the Son of God. And at that time, the king said, I will worship their God. He's so powerful. आनी ताकाय जाणां कितें केलें जायत? देवाक आपणा बरोबर आपयलो आनी देवान तांकां सुटका दिली. आयच्या शिव वर्तमानान हीच खबर आमकां मेवता. वादळ मोड येता बोटीचेर आनी तेन्ना शिश कितें करता? जेजू कुलो मारता आनी म्हणटा, गुरुजी आमी बुडटा, तुका कांयच पडूंक ना? And Jesus gets up and calms the storm. वादळ मोड तोंड कोत्ता. And he rebukes them. कित्याक तुमी इतले भिजूड? कित्याक भियेले? आनी ते अजाप जावन म्हणटा, कसलो कोण मनीस हो? वारो, उदक, वादळ ताचें आयकता. The same Jesus is with us during these pandemic times. आमची जिवीत संकश्टांक पावलां जायत. I have many friends who are musicians, who are playing for bands. They narrated their story, sad story. Father, एन्ना म्हणटा आमी कितले जोडपाचीं, पूण आमची जिवीत संकश्टांक पावलेलें आसा. So let us invite Jesus. Let Him take control of our job, of our families, and lead us to this
promise that He has kept for each one of us. You will get through this as long as I am with you. ही सगळी वादळ मना तोंड जातली. All these storms will come down. This is a beautiful hymn which is very popular. I'm sure all of you know. It says, God will make a way where there seems to be no way. Very comforting words. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. Let us wind up this short reflection on this comforting note that He will make a way for us. We will get across this pandemic times as long as we invite Jesus in our lives, in our homes, in our profession, in our different occupation in entertainment industry. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. Love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, He'll lead me. River in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word will still remain. And we will do something new today. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Another Richivelar Gitkyovya C14, page 34, Deniamchi. Amshi beto kata, amshi kaza na tunggal tau, amshi mona tu korbita, svikar kormona pratun bagtau, goa mudo altrahatau, dakat soros somor pitau, amshi sudu sorbito itau, manun gemon vinot kortau, amso mudo bodol tolo, chisu chikur dosatolo, amka portun tomel tolo, chisu amshi karsatolo. मुझे बावड़ीनो ए मुझे तुमचे बलिदान सुर पुजिदा देवा बापाक मानता तोसले जामन मागात
हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आपल्या मनाक मनाक आनी आनी मोहिमेक मोहिमेक आमच्या आमच्या नाके नाके पवित्र पवित्र सभेच्या सभेच्या आदाराक आदाराक सुरेस्पोर सुरेस्पोर मानून मानून घेवंक दुयड बापा आमची दानां आनी मागणी स्विकार कर आमच्या पातकांक लागून आमी कोश्ट भोगताव ह्या कोश्टांतली तुजी काकुतीन आमकां वाटाय हें आमी मागताव तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं तुमची सवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया Oyoshami korum chwałą. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पजीदारान सासणेच्या देवा सूर काणे सोर ताई जेजू क्रिस्त आमचे सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमताव जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगोडटाव तीर बरवाशान ताचे मोहिमेवंत येण्यांक ओंत्रेकताव देखून आतां दुतान भोगता संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव Povit, povit, povit. Domarazo, सर्वेस्पर trum. Povit, povit, povit. Domarazo, सर्वेस्पर trum. Zorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा Usorgi तुका सोयीचो सर्वेस्पराची नावी येता येता ताकाच होय Usorgi तुका सोयीचो बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदिणी पवित्र करून आमी मागताव जावं ती आमकां आमचे समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच खोशेन कोसमरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें मुंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणीक कोराराची हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेटच्यांक तुमचे पासत आनी सोमेस म्हणच्या पासत तें वारोतोलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bawal that's a good or good to hear. Gesù bello, Gesù ci consola, Gesù non viene dolore. Gesù bello, Gesù ci consola, Gesù non viene dolore. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो
आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरुणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रोगोशेवतले मा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांचेस्को आमचे भाग्यवंत बापा फिलीप आमचे गवडी बापा आनी सगळी यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजुडी तुमकां मोड पडूंक फावो कर आमा सोमेस्तांची आनी बूक करून एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री हातून वावुरतल्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांची दया कर हांव काल मारिये देवाचे माये संगाती भाग्योन धरून दिता आनी सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपुद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा मोगाच्या बावडीनो आमचे बापा हे सगळे देवाच्या भुरग्यांचे मागणी जावन आसा आमच्या मोगाड बापाक ही टेक्स नो प्लेजर in making us suffer. Let us remember this. But if we are suffering, He wants to get the best out of it for us. We are facing these pandemic times. आमी संकश्टान पिडेंत आसा आतले कितेंय तरी आमचो देव आमकां बरें दिवंक सोदता असल्या बाबार्थान आमी फुडो करूंक आनी थोडेच दीस उरल्या परतून आमचें जिवीत सदांचे भाशेन जातलें पण सदांच ताका आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत दवरूंक आनी सांबाळूंक शिकय म्हणून सर्गीच्या बापाक उलो मारुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या शिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत चवस काय आमकां दी सर्गीचे सुखाक आमचे सरोंडरा जेजू क्रिस्ताची येण्यांक आमी बोरभाशान ओंत्रेकता तर आमकां ती उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना समेन जेजू क्रिस्ता तुमच्या धरून दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशे परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणेच्या ससनांक आमेन समेची शांती सदांच घाल तुमची सोबी आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया पीस बी विथ यू देवाचे शिळे संसाराची पाप काडटली आमची काकूत कर देवाचे शिळे संसाराची पाप काडटली आमची काकूत कर देवाचे शिळे संसाराची पाप काडटली आमकां शांती दी ओ जावन आसा जीव जेजू जाचें जिवीत जायत्या जाणांक दिसलें खुर्साचेर तो मरून कोबार जाले म्हणून पूण त्याच देवान ताका जैतिवंत आनी पुनर्जिवंत केलो आमच्या संकश्टांतल्यान होच देव आमकां उबारूंक सोदता ह्याच देवाक शिवंक आपयल्या तितली
आमी सुबाकी सुम्या तुवें म्हजे भितर वचचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Utmik gumaniaw art. Moja Jesu, bow puvit संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वतमानता. सोगता परोस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे बोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवून जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत दे म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या पोरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोड सोडूंक कोदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. क्रिस प्रसाद चेवतना गीत घेवया. D30 पेज 63 मुझे मास करें कान. Moje masu korekan sakun pole gat korsan karzak tumcha lakwiatan bagoya moja roktan hamci kali sotrekan Jesu tu kauleta tu civat poloi tasa tu kakevun koshisaka amche kali sotreka Jesu tu kauleta tu civat poloi tasa tu kakevun koshisaka.
सर्वेस्परा आमचे उपद्रे आनी कोश्ट पडे आमच्या पातकां खातीर आमकां फावो जाल्ली तुजी रागाची शिरांत तुज्या पुताच्या कोश्टा मन्ना खातीर आमची वेली पयस कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मोगाच्या बाबडीनो हे दुसरें वरोस एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री हें मी समरमता दिनवासनीच्या मनान आयज जायती आमची भाव भयणां जी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीन काम करता ती हाजीर आसतली आसली पूण आमी जाणात आमी कसली परिस्थितीन आसा पळय ती तांचे सगळ्यां खातीर आमी मागलां देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आयज जायते आमचे भाव भयणां गोरजांक आकांताक सांपडल्यांत तुका तो देवान इल्लें शुभेश दिलां जाल्यार डोंट वेट टू आस्क हिम आर यू नीड हेल्प डोंट आस्क गिव जेनरसली मागच्या आदींच तूं जाणाय जाल्यार असल्या बाबांक उदारपणान आदार दी आनी हे भाशेन लेट अस हेल्प each one of them एकामेकाक आदार दिवन ह्या संकश्टांतली भायस सरूंक आमी वावुरया वेळ जालो देव आमचे सांगात आसा आनी देव आमचे सांगात आसून आमची सगळी परिस्थिती बदलतलो आनी परतून खुशाल दीस आमच्या जिवितांत येतले असले बरवाशान हे मीस आमी सोंपोवया खेरीत भाशेन दिनवासता आमचो सर्जो मास्कारेंज he is always instrumental organizing along with Patrick आमचो भाव जाणी हे मीस ऑर्गनायज करूंक खेरीत उर्बा दाखयल्या आनी त्याच बरोबर आमचे सांगात आसा फ्रेझर आनी ताच्या सांगाता कांतार केला आमची सिएल्डा आमचे गोंयांत फेमस खेरीत भाशेन दिनवासता तुमकां आनी त्याच बरोबर आमची येन एंड टायरन आनी व्हिडियोग्राफ केला आनी आमच्यान विसरूंक जायना आमचो सदां तो सांगिस्ता पेद्रू तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं सर्वेस्व तुमची सवी आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदवीदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सोमेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडकार वडकार शेवटाक घेवया E2 पेज 76 आर्गां तुका सोमिया Doer makawisloj sasna suka pacha Dori makafavonui sumia makafavonui Dori makafavonui sumia makafavonui Aragatuka sumia Aragatuka sumia Aragatuka donia Aragatuka donia Aragatuka Aragatuka Adani sasna